माझे नाव संदीप पारकर, रेजिडेंट खाडेपार। आम्ही सध्या हांगा खुर्सा कडेन आसा। तुम्ही पयले आसतले लास्ट वीक हांगा एक्सिडंट जाल्लो आनी मागीर हांगा मिडिया न्यूज जाल्लो की एक्सिडेंटल प्रोन झोन आसा आनी हांगा कितें तरी एक हार्ड एंड फास्ट कितें तरी एक सेफ्टी मेजर्स घेवचे पडटले। शुक्रारा नॅशनल हायवे आनी ट्राफिक PI यांच्या भितर हांगा इन्स्पेक्शन जालें आनी एक प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून सद्या जेणी रंबलच्या स्ट्रीप मारपाचें घेतलां। आरी पॅनल जे हांगा रस्त्यार आशिल्ले ते तेंच्यांनी कडेक काडल्या आनी 4-5 झाडां मारची पडटा। ते सद्या प्रोसेस चालू आसा। 4-5 झाडां मारली की हे तेंगेलो रोड एक्सटेंशन हांगा जातलो आनी तो एक्सिडेंटल प्रोन झोन आहा पळय न्ही तो खंय तरी एक मिनिमायज जातलो। दुसरी गजाल कशें आसा की तुमी हांगा पळयता आसतले सद्या हांगा काम चालू आहा पळय न्ही। ऑलरेडी तेंच्यांनी थंय हायवेचेर एक घातलेलें आसा। ह्याका लागून खंय तरी एक गाडयांची जी स्पीड आहा पळय न्ही ती खंय तरी एक मिनिमायज जाता आनी एक्सिडंट सुद्दां जावपाची एक कमी जावंक शक्यता कमी आसा। ताका लागून ट्राफिक PI प्लस नॅशनल हायवे इंजिनियराक तांकां हांव थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी खंय तरी एक समथींग इज बेटर दॅन नथींग म्हणटा तशें काम केल्लें आसा। आतां उरलेलें काम ह्या आठवड्या भितर जातलें। थँक्यू। म्हजें नांव सुरेश गरड। हांव खुर्सा कडेन क्रॉस हेजे कडेन जंक्शनाचेर आसा। तुमी पळयतले फाटल्या दिसांनी कितलेशेच अशे कंटिन्युअस एक्सिडेंट जाला। अल्टरनेट विकली अशे आनी कितले जाण फॅटल जाल्ले आसा। आनी अशेंच जालें की ते सायडीन रोडासून येता आसतना हें जालें कळनासलें कित्याक एक नॅरो रोड आनी मागीर तो हायवे जाता रूम जाता परत सडनली नॅरो जाता। आतां गोवोरमेंटान एक बरी स्टेप घेतल्या म्हणजे PWD बरी स्टेप घेतल्या तर रिम्बल्स घेतल्या जेणे करून जी काही 2 व्हिलर्स बी येता आनी बाकीच्या गाडयो येता बरी स्पिडीन हायवे जाल्या नंतर ते मातशें स्पिडीक मातशें रिलीफ मेळटलें आनी एक फॅटल बी कितें जावपाची शक्यता कमी आसता। एक्सिडेंट जावपाची कमी आसता कारण रिम्बल्स दिसल्यार प्रत्येक जाण कितें करता गाडी स्लो करता कडेन एक्सिडेंट जावपाची चान्सीस खूब कमी आसता आनी बाकीचे निग्लिजन्स ते कोण ड्रायविंगाचे सारकें करना तेजे सगळेंच आमी गोवोरमेंटाक दोश करूंक ना। पूण हांव खरेंच म्हणटा हे स्टेप्स घेतला खरेंच अभिनंदन पात्र आसा। अशेंच जर खंय जर एक्सिडेंट जाता थंयसर जर गोवोरमेंटान आनी PWDन तेचे बारीक सारीक एक्शन घेवची जेणे करून लोकांक मातशें रिलीफ मेळटलें। आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार तेच्या फुडें आतां जे वायंडींग चालू आसा वायंडींग जाले जे कॉन्क्रीट ब्रिक्स बी हाडून उरले कॉन्क्रीट ब्लॉक हाडून हें उरल्या ते मातशें बेगोन काडचे आनी तो रोड मातसो वायंडींग करचो किंवा मातसो क्लीन करचो जेणे करून फुडली गाडी इजिली विजिबल जातली। हेका लागून बेगीनच्या बेगीन तेंच्यांनी स्टेप्स घेवचो कारण तो नॅशनल हायवे काय जाल्यार आनी मातशें ताका टर्न आसलेल्या कारणान तें हें जायना कित्याक विजिबिलिटी मेळना। ताका लागून ते कॉन्क्रीटचे ब्लॉक्स आसा जे फ्लायओवराक लागता ते ब्लॉक्स सायडीक काडून मातशें निवळ करपाचें जेणे करून फुडले आसा ते मातशें विजिबिलिटी दिसतली।